सनद बिल्डर्स अँड डेव्हलपर्स, घर स्वप्ना पलीकडचे. फ्लॅट प्राइसेस स्टार्टिंग at just 14.5 lakh near Dodamark Court, 800 meters from Goa Maharashtra border. हांव स्वता मुख्यमंत्री खबर हांव स्वता थंय उबो आशिल्लो एंड कितें आशिल्लें की ओवरकम करपाक आमकां जे रिक्वायरमेंट जे ऑक्सिजनाचे आहा जे तुमी जर स्पायक जर घेतले फाटले फावट आनी आतांचो स्पायक जर घेतले रिक्वायरमेंट पर पेशंट ऑक्सिजनाचे जे पर पेशंटाक लागता हे केन्ना आमी अंदाज करूं ना की ह्या तरेचे लागतले म्हणून मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान आनी प्लस आमी केंद्र सरकारान मुख्यमंत्रीन आतां सांगल्या सारके आमकां अलॉटमेंट केल्ले आसा प्लस PMOच्या माध्यमांतल्यान आमकां GSW कडल्यान ऑलरेडी 3 ते 4 टँकर कमिटमेंट आमकां दिल्ले आसा म्हणजे बल्लारी टू आमकां हांगा हाडपाक आमकां ते सोंपें पडटलें. म्हाका दिसता की फुडल्या 1-2 दिसां भितर मुख्यमंत्रीन सांगल्या सारके ऑक्सिजन आनी कसलेच इशू आमकां जावचो ना. रेमडेसिवीरचे मुख्यमंत्रीन सांगल्या प्रमाणे 10,000 मिनिमम वायल्स इन्व्हेंटरी आमी सिप्लाक डायरेक्शन दिल्लें आसा. ते कंपनी गोंयान आसल्या कारणान आमकां तितके तेणी इन्व्हेंटरी दवरपाची गरज आहा आनी आमचे गोंयकार आनी गोंयच्या लोकांक हे सरकार जे मुख्यमंत्री नेतृत्व करता आमची जबाबदारी आसा की प्रत्येक पेशंटाक खंयचेच मेडिसीन कमी जावं न्हय आनी हे कमी जावं न्हय म्हणून खंयचे जे मेडिसीन जे लागता हे मिनिमम इन्व्हेंटरी आनी कितलोय खर्च जालो तर मिनिमम इन्व्हेंटरी दवरून आमी आमचे लोकांक ट्रिटमेंट करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आमी सकाळच्यान 6 वरांच्यान 6:30 आमची चर्चा चालूच आसता. मुख्यमंत्री माझी चर्चा की आमी लोकांचे जीवन आमी वाचूं शकता आनी हो क्रिटिकल फेज असल्या कारणान प्रत्येक गोष्ट आमी आमचे अवेलेबल केल्ले आसा. आमी अशें जशी चर्चा आसा थंय चल्ल्या आनी हिचेफनो मशीन्स आनी जें कितें लागता जिनोम टेस्टिंग सिक्वेन्सिंगचें मशीन आमी तुमकां सांगलें म्हणजे आमकां एक्झॅक्टली कसलो वेरियंट भोंवता हांगा ह्या राज्यांत हें कळपाक आमी ह्या तरेचे अपग्रेड आमचे लॅब करपाक केल्या. आमचे 5 नवे मशीन टेस्टिंगा खातीर येतले म्हणजे मुख्यमंत्रीन सांगल्या सारकें की मोबायल टेस्टिंग बी चालू आहा बाकीच्यो गोश्टी बी चालू आहा आनी हे तेंचे नेतृत्व सकयल हे सगळे गोश्टी जे आमच्या लोकांक आमी सेफ दवरूं शकता. पूण कांय कारणां खातीर आमी पळयलें आमी आयजूच चर्चा करताले की कांय लोक घरा कडेन 4 दीस उरतात. 4 दीस म्हणजे वचना ते टेस्टिंग करपाक आनी मागीर क्रिटिकल फेजान थंय येता आनी मागीर तांकां ते आमी रेमडेसिवीर बी आमी एडमिनिस्ट्रेट करूं शकना आनी हेज्या खातीर क्रिटिकलिटी चड आसल्या कारणान प्रॉब्लम जाता आनी तेंची मृत्यू जाता. हेच तो विशय आसा. पूण ऑक्सिजना खातीर जर तुमकां कोणी म्हायती दिल्या आनी कोणी पोस्ट घातल्या तुमी आमकां विचारूं शकता तुमकां आमी रिटर्नान दिवं शकता. प्रत्येक पेशंटाचें कितें आसा तें आमकां सगळें ट्रान्सपरंटली आमकां फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. बेळगांव सारखी शॉपिंग आता गोंयांत शक्य फक्त बॉम्बे बाजारांत. बॉम्बे बाजार घेऊन आयला तरेकवार प्रकारच्यो साड्यो, लग्न समारंभ आणि वेगवेगळ्या सुवाळ्या खातीर खास साड्यो. त्याचबरोबर गिफ्ट करपाक 300 रुपयांच्यान साड्यो, सिल्क साडी 900 रुपयांच्यान सुरुवात आणि लेहंगा 3000च्या रेंजी पासून सुरुवात. शिलाई आणि एम्ब्रॉयडरीची खास सोय. तर आयजूच भेट दियात बॉम्बे बाजार, 18 जून रोड, पणजी. प्राचीन आणि कलात्मक वस्तूंचो खजिनो जे तुमच्या घरात घरपण हाडटले. देवी देवतांच्यो मूर्त्यो असो किंवा पूजेचे सामान, शोपीस असो किंवा तरेकवार प्रकारच्यो शोभेच्यो वस्तू, गिफ्ट करात किंवा स्वतःचे घर सजयात. आमचे डिझायनर शॉल आणि हँडीक्राफ्ट पळोवपाक मुजरत यात. आमचो पत्तो बॉम्बे बाजार, डिपार्टमेंटल स्टोर, 18 जून रोड, पणजी. Handicraft shopping only at Bombay Bazaar.